ना कालूच डिक्लेअर केला. सो तेजी स्टडी करतले आणि एक लक्षात हाडपाक जाय की सायंटिफिकली एक गोष्ट आसा की एक मनशाक मॅक्सिमम 150 लिटर उदक लागता दिसाक आणि हे 150 लिटर लोकांक प्रोवायड करपाचो हो कायदो आमी करपाक जाय आणि सगळ्यांक उदक हें मेळपाक जाय. आता 24 वरां उदक मेळप आणि 8 वरां मेळप ह्यो गोष्टी हांव खातें सारकें घेतली तेजेर हांव कमेंट करतलो. पूण म्हजें लक्षण आसा की सायंटिफिकली जे आसा 150 लिटर एक प्रथा आसा की 150 लिटर एक मनशाक मेळपाक जाय. सो एक कुटुंब जर 4 जाणांचो आसा सो ते भशेन हें उदक आमी दिवपाचें हें करपाक जाय. लास्ट टायम हें फ्री स्कीम केल्ली आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान. ती स्किमीचे बद्दल 16,000 लिटर फ्री हे सगळ्यो गोष्टी सारक्यो आसा. तितून भितर मातशें तुटी फुटी जाल्या म्हणजे कितें जालां बिलिंगाचें कितें जालां तें हांव पळयतलो. आणि जशें हांवें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जेका म्हाका पावर पोर्टफोलियो आशिल्लो तेन्ना हांवें टायम टू टायम बिलां दिवपाचो प्रयत्न केलो. ईमेलाचेर बिलां दिली आणि स्मार्ट मिटरिंग कॉन्सेप्ट आतां हाडपाचो आशिल्लो तो फुडें ऑनरेबल सीएमा कडेन हांव सांगतलो. असोच हांगा PWDचे बिलां टायमार म्हयन्या वचपाचो हांव हातीन घेतलो. आनी आय वील सी दॅट मंथली बिल्स गो इन टायम टू द पीपल आणि तांकां एक तरी ईमेलाचें बिल वयतली जशें इलेक्ट्रिसिटी बिल आमकां बिलां ईमेलार मेळटा फाल्यां बिल मेळना अशें नाका. हे सगळ्यो गोष्टी चेंजीस येता ते थोड्या म्हयन्यांनी आमी करतले. आतां जो डिफिकल्टी आसा लोक थोडे म्हणटा की बील फारीक करपाचें ना. बील फारीक करपाचें ना प्रश्न हांगा ना. हांव लोकांक रिक्वेस्ट करतलो की 50% जे बील येयला ते फारीक करा आणि 50% ऑर 100%च करा. ज्यो गोष्टी जे डिफिकल्टी जे मिटरा खातीर कितें आनी कितें लागून जाल्लें आसा ताका क्रेडीट मेळटलें आणि तांकां फुडल्या बिलांक ते क्रेडीट आसतलें. सो ह्यो गोष्टी ज्यो सायंटिफिकली आसा जे केल्ले आसा म्हाका आतां तुमी विचारता म्हणून हांव स्ट्रेट सांगता पूण हांवें स्टडी अजुनूय करूं ना. पूण म्हाका दिसता 150 लिटर हें उदक एक मनशा खातीर जे कुटुंब आसता मॅक्झिमम 5-6 जाणांचें जॉयंट फॅमिली खूब कमी आसता. हांवें पळयलां की एक घरान मिटर घेता आणि भाड्यान मागीर 10 घरां दवरता. असले गोश्टीचेर हांव लक्ष दवरचो ना आनी म्हाका दिसता हेजेर आमी कारवाय करतले आनी सारकें एक्शन घेतलें. असली गोश्टी जायना. पूण म्हजो प्रयत्न आसतलो की लोकांक 150 ते 200 लिटर एक मनशा फाटल्यान दिसाक हे एटलीस्ट 4 वरां मिनिमम 5 वरां उदक कंटिन्युअस तांकां मेळपा खातीर आमी म्हाजो प्रयत्न आसतलो. 24 वरां आमचें स्वप्न आसात. 24 वरां हांव नको आज कमेंट करूं शकना पूण 4-5 वरां उदक हाडपाक जाय. हांव आतां स्वता 3rd फ्लोरार रावता. म्हाकाय उदक रातचें जाता. आमी मॅनेज करता. म्हणजे घरकान्न जे आसा घर उदक भरून दवरता आनी आमी मॅनेज करता. 24 वरां म्हाका येना उदक कित्याक वयर चडना उदक. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी टायम लागतलो आमी प्रयत्न करतले. सर आता ते मोर्चा काडून येयल्या ते घालना घरां खंयच्या खंय बांदता इलिगल घरां चालू आसा गोंयभर आणि पब्लीक हेल्थ एक्टा अंडर ही कनेक्शनां दिता. सो आय थिंक प्लॅन करपाकूय हांव प्रिवेडिंग इंजिनियराकूय ब्लेम करूं शकना. खंय घर बांदता उदक सोदता वयर दोंगराळ घर बांदता इलिगल खंय आनी थंय उदक सोदता. तें कशें जावंक शकता. प्रॅक्टिकली पॉसिबल ना गोश्ट्यो. आनी म्हाका दिसता सिस्टमॅटिकली प्लॅनिंगान भितर जर घर बांदलां आनी कायदेशीर प्लॅनिंग करून घर बांदलां तांकां म्हाका दिसता प्रायोरिटी दिवपाक जाय उदकाची. आनी जे इलिगल बी घर बांदता खंय बांदता आनी हे गोश्टी करता आनी पब्लीक हेल्थ एक्टा हांव ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करून हे पब्लीक हेल्थ इन एबियन्स दवरपाचो प्रयत्न करतलो. कित्याक आज हांवें पळयलां हांवूय आतां कितले वर्सां आमदार आसा. हांवें लोक कोण इलिगली प्लॉट विकता इलिगली घर बांदता आनी मागीर हक्कान रस्ते आनी उदक आनी लायट आमदाराकडे येता करपाक. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी खंय तरी सरकारान म्हाका बंद करपाक जाय आनी हो स्टेप हांव सीएमाक सांगतलो घे म्हण. कित्याक खंय तरी फुडें हे जे लोक स्थानीक आशिल्ले लोक हांगा रावताले तांकां जाता त्रास जावपाक लागले. कित्याक पायपलायन तीच आसा. घरां वाडल्या म्हणजे कुडचड्यार आतां पायपलायन आमी वाडयल्ली फाटीं 60 वर्सां पयलीं आमी डायरेक्ट पायपलायन घेवन हांवें वाडयल्ली पायपलायन आतां ती कमी पडपाक लागल्या. कितें म्हण करूं शकतले आमी. सो ऑनरेबल सीएमाक हांव रिक्वेस्ट करतलो की वी वील स्टॉप गिवींग कनेक्शन्स ऑफ पावर एंड वॉटर ऑन हेल्थ एक्ट. आनी कित्याक जो पर्पज जो जेन्ना केल्लो तो डिफायन जावन तो पर्पज जेन्ना मनोहरभाईन केल्लो 2000 तो सॉल्व जाल्लो आसा. आनी तो आज पासून 21 वर्सां आनी चालू आसा. म्हाका दिसता ही गोश्टी आमकां खंय तरी आतां बंद करूंक पडटली. आनी इलिगल घरां बांदता पळय ही मेन त्रास जाता. आनी मागीर खंय तरी घर बांदता आनी उदक आनी लायट मागता सरकारा कडेन आनी सरकारान ते व्हरून पावोवपाक जाय अशें तेंचो हक्कान ते सांगता. हांव ना म्हणना हक आसा पूण कायदेशीर तेणी बांदपाक जाय. कायदेशीर आमी घर बांदतली आमकां हक्कान ताका उदक आनी लायट सारकें दिवपाक जाय. हें आमकां कर्तव्य आमचें. इलिगल घरांक जेन्ना खंय बांदून आमी तांकां उदक आनी लायट बांदून बोवाड पडटा. तर तूं आतां सांगतले टोनी नगर सावड्डे हे टोटल इलिगल बसती. एक काय म्हाका थोडीशीं घरां कायदेशीर आसली थंय 100 जर घरां आसून एक 5-10 कायदेशीर आसली उरलेली सगळी इलिगल घरां. आतां तांकां हक्कान ते आतां मोर्चा हाडटात. हक्क सगळ्यांचो आसता पूण आपण कितलो कायदेशीर आसा आपण हें घर कशें कायदेशीर बांदलां हे सगळी गोश्टी तेणी म्हाका लक्ष दवरपाक जाय.
सरकाराकूच ब्लेम केलो म्हूण जावचें ना. प्रयत्न आसतलो की आमी उदक आनी लायट आनी रस्ते सगळे बरे करपाचो जो आज ऑनरेबल सीएमान म्हाका पोर्टफोलिओ दिल्लो आसा तेजो हांव स्टडी करून म्हाकाय दिसता हांव केन्ना स्टेटमेंट करतालो की जेन्ना आमदार जेन्ना निवडून येता एक रस्ते उदक आनी लायट हे बेसीक नेसेसिटी सगळ्यांक पावोवपाक जाय. आनी आय विल स्टँड बाय माय स्टेटमेंट. आय विल ओनली रिक्वेस्ट ऑनरेबल सीएम दॅट द पब्लीक हेल्थ एक्ट अंडर जे इतली वर्सां हे दुरुपयोग करता हांव डायरेक्ट स्टेटमेंट करता की दुरुपयोग करता हे एक्च्युअली केल्ले मनोहरभाईन खंय तरी लोक जे पयलींचे लोक आशिल्ले जे भाटकाराच्या जाग्यार रावताले आनी थंय तांकां भाटकार एनओसी नासली म्हणजे हो हेतू भितर तेणें केल्लें. आतां हेतू चेंज जाला. आतां इल्लिगल घरां बांदता आनी हक्कान ते मागीर पब्लीक घालता हे म्हाका खंय तरी सरकारान बंद करता. हांव आजूच ऑनरेबल सीएमान लेटर करून धाडटलो आनी हो हेल्थ एक्ट to keep on temporary ambience till the water, electrical issues, road issues are solved in the state of Goa. सर आणि हांव म्हणना स्वताचे शेपडे बरे म्हणप बरे सारखे जायना पूण म्हाजें सांगपाचें म्हजे स्टाफ येवन तेणें काम केलें. आतांच पिडब्ल्यूडी जे स्टाफ आसा आनी म्हाका खबर आसा कितले स्टाफ आसा ते सगळ्यांक कशे कामाक लावपाक जाय. हांवें पयलीं आतां स्टेटमेंट केला तुमच्या माध्यमांतल्यान ही पिडब्ल्यूडी स्टाफ जावं ते पीसी धरून सी धरून एसी धरून सगळे जेई एई लायन स्टाफ इन्क्लुडींग हेल्पर आनी प्लंबर आनी सोसायटीचे स्टाफ तांकां कशें कामाक लावपाचें तें म्हजेर पावतलें आनी हांव तें करून घेतलें.